एक मेन इशू आशिल्लो मडगांवकारां खातीर, स्पेशली आमच्या फातोडेकारां खातीर, ताका आमी आतां एक मॅक्झिमम सोल्युशन हाडलां. तुमी पळयलां हें मशीन आतां हांगा आसा. एक काम आयच्यान स्टार्ट जालें, तेंच्यांनी प्लेस केला आनी फाल्यांच्यान सामकें फूल स्विंग हें काम स्टार्ट जातलें. आमी पुजा बीन कितें करपाचें तें सगळें केलां, आडखळी ना येवचें म्हणून. आनीक हांव I thank Fatorda MLA Shri Vijay Sardesai, waste management minister Shri Michael Lobo and chief minister doctor Pramod Sawant. तेंच्या पर्सनली येवन विजीट केलें आनी हेजें इतलें केलां, so I am very much thankful to them. As we all know, this has been a burning issue for quite a long time, and government has taken lots of measures to eradicate this, the so-called Sonsoda menace or whatever you may call it. But we are very hopeful now. This is the first step that we have taken, and government is committed to see that there is a solution for this, to get rid of initially this 2.3 lakhs of the garbage, which is to legacy waste which is there, in a scientific manner. And this is the first step, and proper action will be taken. Goa waste management corporation ने हमें काम दिया है. We are from Hindustan Waste Treatment Private Limited. ये काम हमें आज से शुरू करना है एंड ये कम से कम total time period 2 years excluding monsoon है एज़ पर कॉन्ट्रैक्ट. तो हम लोग 2 साल excluding monsoon is almost equal to 3 साल के अंदर हमको एक काम खत्म करना है, 3-3.5 साल के अंदर. तो हमें कंप्लीट रेमिडेशन करके इसका जो भी फ्रैक्शन है, उसको डिस्पोज करने का है. डिस्पोज करने का जो भी लैंड्स है, वो गोवा म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन ने हमें आइडेंटिफाई किया, जीडब्ल्यूएमसी ने आइडेंटिफाई किया, एमएमसी भी साथ में उनके साथ आइडेंटिफाई करके हमें दिया है. एक बार अभी लैंड और ऑफिशियली मिलने के बाद इसका जो डिस्पोजल प्रोसेस भी हम लोग चालू करेंगे. अभी फ़िलहाल एक मशीन से चालू करें, बट इन नेक्स्ट 15 डेज़ में टाइम में कपल ऑफ और मशीन डालेंगे. एक मशीन का आउटपुट है, it's about 400 to 500 tons in a day total output. Two to three machine deploy करके within a time period will try to complete this job.